हो तो गोवा कर्नाटक पळय म्हणटा तो वादग्रस्त रूख हो कसो बॅन जालो पळयात. 3 वर्सां जालीं सायडीचे लोक एप्लिकेशन दितात की हो रूख मार, डेंजर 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 म्हणून. पूण ह्या रुखाक मारपाक सोदनात. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की मनीस आसा ताका फक्त इलेक्शना वेळार वोटींग मारपाक रायट आनी मागीर तांकां किंमत ना, अधिकार ना आनी आमकां पडिल्लेच ना. ह्या रुखाक इतली किंमत दिल्या की रूख सुद्दां हांसतलो की हे येवन येवन रिपोर्ट करता पूण हांगा कांयच फरक पडना म्हणून. 3 वर्सां पयलीं ह्या हॉटेलाचेर हे रुखाचे खांबे पडून मोठ्या प्रमाणात लॉस जाले. तुमी पळोवपाक शकता कसले खाले आनी हांगा लॉकिंग टायल्स घाल्ले. हे लॉकिंग टायल्स आतां वयर येवपाक लागल्यात. हाजें कारण इतलेंच की झाडाची मुळां वयर येवपाक लागल्यात आनी वयर आयले की हो मूळ सकट हुमटून पडून कितले लोकांचो घात घेतलो हें मात कळपाक शकना आनी जेन्ना घडटलें तेन्नाच कळटलें अशें आतां लोक उलयतात. ही आमची गोवा बॉर्डर पळय. हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा एक सायडीच्यान एक्सायज पुलीस, दुसरे सायडीच्यान RTO आनीक एक सायडीच्यान फॅमिली रावता तांगेलें एक हॉटेल आनीक होलसेल बार आसा. त्या होलसेल बार्रा मुखार एक रूख आसा आनी हो इतलो मोठो रूख आसा की हाजे 2-3 फावटी खांबे पडूनच भरपूर डॅमेज जाले. आनी आतां तांणी 3 वर्सां पयलीं एप्लिकेशन दिल्लें की हो रोड सायडीच्यान जो व्हडलें झाड आसा तें जर तुटून पडत, हुमटून पडत जाल्यार कोण मरत तें कळना आनी हांगा स्कुलाचीं भुरगीं उरतात. रूख पडी कडेन एक 4-5 लोक मरपाक शकतात. ह्या रुखाक मार म्हूण ऑर्डर पास जाल्या, कन्सर्न ऑथॉरिटीचे मनीस भेट दिवन गेले पूण ह्या रुखाक मारूंक सोदनात. ह्या रुखाची वयर म्हळ्यार वळख आसा काय, कितें भानगड? वयर पर्यंत वळख आहा काय खंयचे आमचे मुर्ताक रावला म्हण ते समजना. जेन्ना आमी हांगा आयिल्ले लास्ट टायम सुद्दां तेन्ना आमी सांगलें की तुमी जाल्यार आमकां ऑथॉरिटी दिवची, गांवची लोकां ऑथॉरिटी, जेणे करून आमी सगळे गांवचे लोक डोनेशन काडून तरी आमी मारता. कित्याक तुमी समज सरकार जावन आनी सरकारी जेन्ना यंत्रणा जेन्ना फेल जाता तेन्ना खंय ना खंय तरी लोकांक हातीन घेवचें पडटा. आयज आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार आयज आमकां ह्याच कन्सर्न ऑथॉरिटी जेन्ना आमकां RTOंतल्यान आनी एक्सायज आनी पुलिशेंतल्यान तेमी फोन केलो की बाबा तुमी येवन पळया हांगा आनी फाल्यां समज कितें जर जालें फाल्यां हेच आमची जबाबदारी उरतली म्हणून. पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट हितून जर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जाल्यार ऑर्डर प्लेस करपाक तुगेलो डिजास्टराचे डेप्टी कलेक्टर डिपार्टमेंट ते फेल जाता काय कितें. आनी आमी आतां न्यू डेप्टी कलेक्टर जॉयन जाल्लो आहा तेकाय क्वेश्चन करतले की हे हांगा कित्याक लागून उरता. जेन्ना आयज ते आमी विज्युअल्स जेन्ना आमी तेन्ना दोळ्यांनी पळयता तेन्ना आमकां दिसता की हें पडूंक शकता केन्नाय. आनी तेका ती बेंदोल म्हणटा, ती बेंदोल म्हळ्यार झाड खाता म्हणून. आयज आमचे काणकोणाक नगरशा एक म्हणटा थंय गेलो आयज पावस आनी वारो येवचोच आहा. पयलींच रूख पडून पडलो, तोय रस्त्यार पडलो, त्या टायमाचेर कोण नासले म्हण सालवार. आनी हांगा तुगेले हॉटेलूय आसा, होलसेलूय आसा, थंय तुगेले भुरगे येवन चायेक येवन बसता. जाल्यार ह्या हेचेर गंभीरतायेन लक्ष घालची आनी बेगीच्या बेगीन आमकां हेतून सोल्युशन दिवचें. मुख्यमंत्र्यान सांगला की डिजास्टराक लागून आपण एक अमकी निधी दवरल्या आनी तांकां सांगला की जी डेंजरस झाडां आसा ती मारप. जाल्यार हे 3 वर्सांचे झाड लगातार 3-4 फावटी न्यूज केलो पूण फरक कित्याक पडना हांगा? पळय डिजास्टर जर अशें काम करताले आनी काणकोण भागांत जर काम करताले जाल्यार आमकां हायवेचेर तांकां एप्लिकेशन दिवपाक पडटा, इंटरनल रोडाक दिवंक पडटा. खंय खंय तुगेले झाडां जी रस्त्यार येयल्ली आहा ती आमकां तेंचे दोळे मुखार हाडून दिवपाक पडटा. जाल्यार ऑथॉरिटी आतां डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणटा हांव म्हणटलो एक कंप्लीट फेलियर जाल्लें आसा. तांकां आमी जावन तुमचे नजरेक हाडून दिवचे परस तुमी समज हें जेन्ना एक कोण एप्लिकेशन दिता ही आमी न्यूज करता ही वेगळी भास, पूण हेतून एप्लिकेशन दिवन सुद्दां त्या मनशाचेर तुमी न्याय दिवपाक आनी इतले समज पयस पडटा जाल्यार कित्याक पडटा जाल्यार तें आमकां लोकांक कळपाक जाय. सपोज जर गव्हर्नमेंट मारपाक तयार ना, यंत्रणा मारपाक तयार ना, तुम्ही डोनेशन काडून मारतले म्हणटा. पूण समज सरकारान जर तुमकां ऑर्डर दीत, डिपार्टमेंटान दीत जाल्यार डोनेशनाक येतले तुमी लोकां कडेन? आमकां हांगाच गेले कितले जाण लोकांनी सांगला की आमी जाल्यार हातभार लावन शुभम बाबा आमी करया. कित्याक आमी फाल्यां समज खंय तरी कोणाक जावन आमकां हांगा त्रासांक पडप ना, ड्युटी आसल्या तेंच्या आमच्याय फोंडान पडपाक नाका. म्हणजे सरकार समज आमकां ऑथॉरिटी दिता आमी 2 दिसां भितर मारून क्लियर करता. आमी आसात गोवा आनी कर्नाटका ह्या बॉर्डरीचेर पळय म्हणटा ती. हांगा हो तुमी रूख पळोवपाक शकतात. हो व्हडलो रूख आशिल्लो आनी हो 3 वर्सां पयलीं बोवाळ घालता हांगाची सायडीचे लोक की जाता बेगीन हो रूख मारात, जर पडत जाल्यार कोणाकूय मानवड येतलो म्हूण. एक सायडीच्यान RTO, एक सायडीच्यान पुलीस, एक्सायज आनी एक फाटले वाटच्यान म्हज्या हांगा एक होलसेल बार एक हॉटेल आसा आनीक
हे जर रूख पडत जाल्यार हे लोक मरपाक शकतात. 3 वर्सां पयलीं हे खांदे पडले आनी हॉटेलवाल्याक बरेच डॅमेज जाले. पूण डॅमेज जातरी हांगा कोण पावलो ना. ती बावडी भायल मनीस हॉटेल चलयता, तिणे आपल्या खर्चान हॉटेलाची पत्री गेली ती रिपेर केली. वारंवार ऑथॉरिटी कळून सुद्दां ऑथॉरिटीचे सगळे मनीस आयले, डेप्युटी कलेक्टर आयलो, मामलेदार आयलो, हायवेचे मनीस आयले, पुलीस आयले, मारता मारता म्हणटात पूण मारपाक तयार नात. मरतरीक म्हणटात अरे देवा तांगेलो वेळ वायट आशिल्लो म्हण. पूण वेळ वायट आसलो आनी मेलो म्हण मेल्लो मनीस मेळना. मागीर गव्हर्मेंटाक काकूट दिसता आनी एक मागीर तो 2 लाख दिता. 2 लाखान मेल्लो मनीस येना. ताका लागून आतां आमचे काणकोणचे कौन्सिलर, एक्चुअली काणकोणचे कौन्सिलर ते, पूण तांणी परिस्थिती पळोवन आयज पोळ्या गेटीर भेट दिली आनी तांणी म्हाका फोन केलो की मातसो हांगा यो म्हणून. हांव हांगा आयलां. ताणें सरकाराक अपील केलां की सपोज जर तुमी हो मारपाक रेडी ना, ऑथॉरिटी मारपाक रेडी ना जाल्यार आपूण डोनेशन मागून लोकांक घरा कडेन भोंवन डोनेशन मागून हो रूख मारून घेता म्हण. म्हणटा तांकां हांवें म्हणलें डोनेशन मागचे परस तुमी कित्याक माननात. तर ताणें सांगलें की ऑथॉरिटी मारूं तयार ना, हें पब्लिकेक कळूं म्हण. कारण ऑथॉरिटीक डिजास्टर डिपार्टमेंटाक जे पयशे येतात ते मोडपाक कॅपेसिटी ना काय कितें हें लोकांक कळपा खातीर आपूण डोनेशन मागता म्हण. एक्चुअली आपूण एकटोच रूख मान घेवंक शकता, आपली कॅपेसिटी आहा, पूण हो मेसेज लोकां मेरेन पावचो म्हूण आपूण डोनेशन मागतलो म्हण. ताका लागून आमी एक फावटी हात जोडून रिक्वेस्ट करता आमचे गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक की मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन हांगा लक्ष घालून ह्या रुखाची खंय तरी विलेवाट लावची आनी एक 4-5 लोक मरपाचे ते खंय तरी साल्वार करचे अशें आतां पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.